आमचो भोव मनीस सिम्या पुरुफिकासांव फर्नांडीस गोंय दामावच्या 2 प्रांताचो नवो आदारी गौंवलीक बाप निकतोच पावोन सरला. आतां आमचे नेमलोले प्रतिनिधी इगोर्जे भायर ताचो स्वागत करतले आनी मोय मोगान आनी मानान ताच्या हाताचो उमो घेवन ताका येवकार दितले. आमी सगळीं उबी रावया, एकामेकाक फुडो करुया आनी तो आमचेर आशिर्वाद घालीत इगोर्जेन भितर सरतना आमच्या हास्त्या तोंडान ताका येवकार दिवया. आतां आमचो मनीस सिम्या पुरुफिकासांव फेर्नांडीस गोंय दामावच्या 2 प्रांताचो नवो आदारी बिस्त इगोर्जेन प्रवेश करतलो आनी आल्तारा मुखार सातिस्मांक मागणें करतलो. आमी सगळीं मोगाल गुरू बऱ्या गवल्या हें गायन करून ताका आमचे मोदें येवकार दिवया. गायनाच्या चेल्यार अंक W17 पान 273. Gesù boria nikela seva guru padoya Bapa takawitsukaya Bovi kapya soskala Gesù boria nikela seva guru padoya Moga guru boria gaulia Noman duka Moga guru boria gaulia Noman duka Dana taka borgor guru Bori kabor goriba Borgori pekoi diam suru Mekli guru gulama Dagna taka borgot guru Bori kabor goriba Borgori pekoi diam suru Mekli guru gulama Mokar guru boria gohulia Noman duka Mokar guru boria gohulia Noman duka सगळीं बसूया.
आमच्या भोवमानेस्त नव्या आदारी बेस सिम्याव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस तुवें आमचें आमंत्रण स्विकारून आयच्या दिसा आमचे फिरगोजेन तुजें बागीवोन पावल मारलोल्या खातीर आमी सगलीं सातान तालवलेची फिरगोसकारां संतोसतांव. देवान आमकां जायत्या कालान तुजे उदेशी आमी आशेतल्याव त्या आदारी बिस्माचें देणें फावो केलां. त्या खातीर आमी तुजे विशीं खुशाल जाताव आनी देवाचे आमी खरेंच उपकार आठयताव. आमच्या गोंय दामावच्या महादोर प्रांताचे सेवे खातीर तुका विचून काडलोले आनी संस्कारलोल्यान देवाची सगलीं बेसांवां आशिर्वाद आनी देणी आमी तुका आवंडेताव. आनी आमच्या पादविगाराच्या आनी सगल्या फिरगोसकाराच्या नांवान तूं आमचे भोव ल्हान आनी किरकोळ फिरगोजेन आयलोल्या खातीर तुका आमचो उनुनीत माये मोगाचो येवकार दितां. Your Excellency, a warm and a hearty welcome to you on behalf of the parish priest and all the parishioners of Santana Talaulim parish. आता आमच्या सगळ्याच्या येवकाराची कुणाकोशी आमचे गोंयलेक फिरगोस सभेचो मॉडरेटर बाब फ्रांसीस झेवियर पेरेरा, आमच्या नव्या आदारी गोंयलीक बाब मानेस्त सिम्या पुरुफिकासांव फेर्नांडीस हाका एक फॉलांची बास्केट भेटयतलो. आयज आमची फिरगोजीन पयले पिकेचो कोणसाचो दोबाजीक परब मनयतांव. आमचे परंपरेक चाली प्रमाणे कोणसाचेर आशिर्वाद घालप ही आमचे इगोर्जेचे बांय सोडची जाता. म्हणटोच थंय बांय लागीं वचून आमी आतां मिरवणूक सुरू करता. 2 वळींनी आमी थंय वेतेल्याव. हांव मागतां कोफ्रारीचे बोंदेर मुखार वचूं. ताच्या उपरांत आमच्या फिरगोजेंतलीं भुरगीं वेतलीं. सगल्या भुरग्यांक हांव मागतां भायर सरचें म्हूण. उपरांत सगलीं तरणाटीं तर सगल्या तरणाट्यांक हांव मागतां भायर सरचें म्हूण. तरणाट्या उपरांत सगलीं वाडलेलीं बायलो आनी दादले. हांव मागतां बायलां लागीं पुरसांव वचूंक भायर सरचें म्हूण. बायलां उपरांत दादल्यांनी भायर सरचें. ताच्या उपरांत कोफ्रार भाव भयणांनी भायर सरचें आनी हांव मागतां वेदी सेविका लागीं तांणी भायर सरूंक. ताच्या उपरांत आमचो नवो आदारी बीस आनी आमचो विगार वेतलो.
मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आमचे फिरगोजेन व्हडा दोबाज्यान पणसाची मुणगे पयले पिकेची परब दोबाज्यान मनयता. ह्या वर्साक आमकां पीक तर फावो जाल्यार देवाकूच लागून ती आमकां फावो जाल्या. आमच्या शेता मळ्यांनी आमच्या भाव भयणांनी रोंपलेल्या बियांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून आनी अदीक करून ह्या वर्सा फावो तो पावस दिवन ही पीक आमकां निर्माण जाल्या. हे पिके पासत देवाक आमी दिनवासुया आनी ह्या वर्सा जी पीक आमकां मेळची आसा ती आमी गरीब दुर्बळ भाव भयणांक सगळ्या उदारपणान आमकांच उणें करूंक वांटूंक आनी हे भाशेन शुभ वर्तमानाची परगटणारां जावन ह्या दोबाजीक समारंभांत आमकां देवाची कृपा मागुया. आतां नवो आदारी बीज आमी हाडलोल्या कणसाचेर वो आमचे पयले पिकेचेर आशिर्वादाचे मागणी म्हणटलो आनी उपरांत तो ताचेर पवित्र उदकाचो शिवोर मारतलो आनी हे कणस दुपायतलो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. स्वर्ग आनी संवसार रचलो भोव व्हडतो देव तुमा समेस्तां सवे आसूं. बाबणीनो, सुरवातीच्या ह्या उतरांनी आज आमी हांगा कित्याक एकठांय जाल्या ते आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. एक घडी बरोगीच रावन देवाचो आशिर्वाद आमच्या शेतां बाटांचेर, आमच्या पोरसांचेर आनी आमच्या सगळ्या वावर धंद्याचेर ओगेपणान आमी मागूया. आनी सगळी आमची मागणी बापाक उबारून जेसून शिकयल्ले मागणे म्हणुया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय आमकां आनी आमचे देवाक शिकवा तशें आमची पातकां उगस आनी आमकां काळजाक दिवं नाका. किरीत आशिर्वादाचे मागणे भावार्थान करूया. सर्वेस्परा देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा मळबांतलो पावस आनी दव धाडून आनी सुफोळ भुंयेचो आदार घेवन फळांचें सुबाम पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साचे पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थ्यांचे ओतरेक तुवें सुफोळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आतां आमी इगोर्जेंतान हांगासर आयलोली तेच मांदावळीन इगोर्जेन वचून मिरवणूक जातली आनी इगोर्जेंत आमी पयले पिकेचे दोबाजीक मिसांत वांटो घेतले. मिरवणुकेन पयली आमचे कोफरारीचो बावटो, उपरांत भुरगीं 2 व्हडलीं, उपरांत तरणाटीं
उपरांत बायलो आनी दादले, उपरांत कोफरार भाव भयणी आनी सो शेवटी वेदी सेविका आनी आदारी गौरीकबा आनी विवार सगळ्यांनी वेगळीच Sotpot poniataci mukan, amso eklos tiuto. Ami soglir, daci korsa, sorvang veliu shiliu. Solves pora mukaria, naka divasuya, totir koro. Amche taron takavakaruya Sorves pora mukaria takadivasuya Totir koro amche taron takavakaruya बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं भोव मोगाल भयणी भावांनो, आयज आमी सातनात लावलीची सगळीं फिरगोसकारां व्हडे खुशालकायेन पयले पिकेची वो कणसाची दबाजीक परब मनयता आनी त्याच बरोबर आमचे मोदे पयले फावटी आयलोल्या आमच्या भोव मानेस आदारी गवली बाप सिमियांव पुरिफिकेसा फेर्नांडीस हाचे पासत देवाक दिनवासता आनी ताचो भोवमान करता. जेजून आपले आवयक बागयोंत आंकवार मारयेक आपले सोडवणेचे पयले प्रथम फॉल केले आनी कुर्सार उमकळटालो तेन्ना तिका आमची आवय म्हूण आमचे पासत भेटयली. आयज तर आमी पयले पिकेची दोबाजीक परब मनयताव जाल्यार अंदूच्या वर्सा आमकां मेळटली ते पिके पासत दोनया देवाक दिनवासुया आनी ह्या वर्साची पिकावळ आमा समेस्ता मनशांक गरज तितली जावं आनी ही पिकावळ आमी आमच्या गरीब दुर्बल भाव भयणांक सगळ्या उदारपणान वांटून शुभ वर्तमानाची परगटणारा जावं ह्या दोबाचीक मिसान कोतकोत्यान मागुया. तशेंच आमचे मोदे आयच्या दिसा पयले फावटी आयलोल्या आमच्या आदारी गवलीक बाप भोव मानेस सिमियांव पुरिफिकेसा फेर्नांडीस हाच्याय देण्या पासत
देवाक आमी दिनवासुया आनी आमच्या महाद्रोण प्रांताचो आदारी गवली बाप कसो ताचेर बुजार आसलेली जबाबदारी ताणें बरे भाशेन फुडें व्हरून ताका गरज त्या सगळ्या देण्यांनी आनी आशिर्वादांनी बोड म्हूण ताच्याय पासत ह्या मिसात मागुया. भाव भयणीनो, हीच कल्पना आमच्या काळसा मनान आमी वांटो घेताना आनी आज हे आमचे फिरगोजेन आमकां देव दिता त्या भुंयेच्या फळां पासत दिन वाचतना आख्खे पवित्र सभे बरोबर आमी बागेवन बार्तोलोम्यो धर्मदूत हाची परब संभ्रमता. ताची विनवणी आमकां जण एकल्याक आमी मागुया. आनी भेटेन फावो ती परी वांटो घेवंक आनी आमचें प्रार्थन देवा मुखार पावूंक आमची असोक्त वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. आनी सोगली काल्तिकायेन म्हणुया, हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो बऱ्या उचारून सांगता, मनान चिंतून कोणान चडून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो मोड अपराध. ह्या पासत पालयो सरांत सांकवार वरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kun, somia kakut kun, kakut kun. Krista kakut kun, Krista kakut kun, kakut kun. Somia kakut kun, somia kakut kun, kakut kun. Moima deva, Moima utsusoki, ani shanti tacia issa sausari, sausari. Sorvespora deva sulicharaya, sorpodvega deva deva baba. Ami tuka namaskar, namaskar kotao, ami tuka dinastao, dinastao. Tuja tor voibova pasot ami tuka vakatao. Moima deva, Moima utsusogi, ani shanti tacia ista sausari, sausari. Somia Jesu Krista, Bapacia ekneat Buddha. Somia deva, deva Jesheni, tu sausara Chepakata. Aham Chikakut kun, Tu Bapacia, usya posnayam Chemagri haikute. Moima deva, Moima utsusogi, ani shanti tacia issa sausari, sausari. Vidya povidat miasagati, deva baba ce moimi, Jesu Christa, eklos tu povi, eklos tu ishvor, eklos tu pormeshvor, amen, amen. Eklos tu povi, eklos tu ishvor, eklos tu pormeshvor, amen, amen. Amen.
प्रार्थुया. हे कोरी बरोगीच रावून आमची सोण एकल्याची गरज बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा तुझ्या धर्मदुता भाग्योन बार्तोलोमियोन व्हडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळसांत ताचो पाटलाव केलो. ताचे विनवणेन आनी मजतीन तुजे पवित्र सभेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगलो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ओळखूंक ताचो पाटलाव करूंक पावूं आनी आमच्या शेतां भाटांचेर तुजो सदांच आशिर्वाद पडून आमकां गरज तें उदार पोसण मेळूं म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. एकलो देवदूत म्हजे सुरशी आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्ल्या ती होकल दाखयता. आनी आत्म्याच्या बोलान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचे तोंगशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुसलेमाचें पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गांत तावन देवान सुरशिलें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवतालें. एक भोव मोलादीक माणका पोरी आनी एका सुर्यकांत गोमेडा पोरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक एक देवदूत राखतालो. दारवंट्याचेर इस्रायलाच्या पुता दुवांचीं 12 कुलांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. उदेतीक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी उस्तुमतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादींचेर बांदलोलो आनी त्या बुन्यादींचेर मेंढऱ्याच्या 12 धर्मदुतांचीं नांवां बरयलोलीं आसलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे उलोवकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सगळीं म्हणुया, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वर्णन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुज्या राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार शासनाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorbesporak soy, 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 soy. Sorbesporak soy, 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 soy. Sorbesporak soy, soy. Soy, soy, sorbesporak soy, soy.
गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvespor तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. जेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. फिलिपाक नाथानायल मेळ्ळो आनी ताणें आका म्हणलें, मोइजेसाचे सुमूर्तीन आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेचो जेजू, जुजेचो पूत. नाथानायलान ताका म्हणलें, नाजारेतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नाथानायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, ओ पळयात, एक खरो इस्रायली. ताचे सवें कसलेंच भासकोळपण ना. नाथानायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं तूं आंजिराच्या झाडा तोला आसतना हांवें तुका देखलो. नाथानायलान ताका पुर्तीपाळ केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तोला देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्यावन अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, सर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतले आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. म्हाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज साखे पवित्र सभे बरोबर आमी बागयोन बार्तोल्योमेयो ह्या धर्मदुताची परब समरुमताव जाल्यार ह्या आमचे फिरगोशेन देवाक दिनवासून आमकां दिल्ल्या उदार पोसणा खातीर देवाक आर्गां दिवन ही कोणसांची परब आमी मनयताव. एक पावटकूय एका इस्कॉलान एके टिचरीन आपल्या क्लासींतल्या भुरग्यांक एक निबंध एस्से बरोवंक लायलो आनी माताळो टायटल असो आसलो, द ब्युटी ऑफ गॉड्स क्रिएशन. देवाचे रचनेची सोबिताय. आनी टिचरीन सांगलें भुरग्यांक, रचनेंत जें कितें तुमकां सोबीत दिसता तें चितारून काडात. आनी भुरगींकूय आपआपल्या वावराक लागलीं. कोणें सोबीत दोंगर काडले, आनी कोणें व्हांवत्यो नदी काडल्यो, कोणें दर्याचें चित्र काडलें, कोणें उदेतलो सुर्या चितारून दाखोळ केलो. पूण एक भुरगोकूय आपले तकलेर हात दवरून आसलो. ताणें कांयच
चितारूंक नासलें. आनी टिचर ताचेशी आयली तेन्ना तिणें ताका असो विचार केलो, बाबा तूं कांयच चितारूंक सोदिनाय, कांयच काडूंक सोदिनाय. आनी तेन्नाकूय ह्या भुरग्यान टिचरीक अशी जाप दिली, टिचर कितें म्हूण काडूं? वॉट शूड आय ड्रॉ? वॉट कॅन आय ड्रॉ? ओ वॉट कॅन आय पेंट? फोणकुलां पडलोले रस्ते काडूं? कांतोयलोले दोंगर काडूं? बोश्टायलोल्यो नदी काडूं? आमच्या इस्कॉला लागसार आशिल्ली कचऱ्याची घाण काडूं? टिचर कितें म्हूण काडूं? भाव भयणीनो, ह्या भुरग्याच्या विचारांत सोत आसा. आमी म्हणटा उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना देवान ही प्रितूम रचली, सोबीत रचली, आनी एक एक वस्त रचल्या उपरांत तुवें आमकां मेळटा आपणें केल्लें तें देवान पळयलें आनी तें सोबीत आसलें. आनी सगळें जातूच देव मनशाक रचता, आपल्या सारक्याचो आपल्या रुपण्याचो रचता. आनी मनशाक रचतोच उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता देवान केल्लें तें पळयलें आनी खऱ्यांनीच तें एकदम सोबीत आसलें. इट वॉज व्हेरी गूड. आज आमचे सोरभोंवती पळयोवन आमच्यान हें म्हणूं येता काय? हो त्या भुरग्याचे विचार आमच्या मनांत घडोवन आमची जबाबदारी विशीं आमी जागृताय घेवची न्हय काय? आयज आमी 2 वाचपां आयकल्यांत. देवाचें उतर आमकां परगट जालां. आनी हेच्या पयल्या वाचपान सर्वेस्पर आपल्या दुताक धाडून ह्या आपल्या विचून काडलेल्या सेवकाक एक किरीत दर्शन दिता, एक किरीत संदेश दिता. आनी हो संदेश देव मंदिरान दिना. आमी आयकलां ते भाशेन हो देवदूत ह्या मनशाक, ह्या सेवकाक एका दोंगरार व्हरता, श्रिश्टींत व्हरता आनी तुवें हो संदेश दिता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी नातानाएल, ताका दुसऱ्या नांवान बार्तोलोम्यो म्हूण वळखतात, ताची खबर आयकल्या. आनी तुवें आंजिराच्या झाडाची श्रिश्तेचे एक एक कुणेची खबर केल्या. आनी जेजू एक कुणेचो वापूड करून ह्या मनशाक आपल्या शिसां मदें जिखून घेता, रचनेची कुणां वापुट्टा. आज आमी व्हडा दोबाशान ही कोणसांची परब ह्या आमचे फिरगोचेन समरुमतना आमच्या जिवितान आमी कितें व्हरचें, वा आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान आमी कितें करचें. पयले सुवातेर आयची परब देवाक दिनवासूंक आमकां आपयता. एक जाणार मनीस म्हणलो, गॉड हॅज गिवन एवरीथींग फॉर एवरीवन्स नीड बट नॉट फॉर मेन्स ग्रीड. आमच्या गोरजांक फावो तें देव आमकां दिता. आनी आमी गोंयांत हें आमचें जिवीत येतेल्यांनी खऱ्यांनी देवाक दिनवासूंक गरज. कित्याक आमची जमीन सुफोळ पिकाळ, आमच्या शेतां भाटांनी आमकां उदकाचो उणाव जायना. आमी सुरवेक कोणसांचेर आशिर्वाद घालतना हें मागणें केलां, देव आपलो पावस धाडटा, देव आपलो दंव धाडटा. आनी हे भाशेन
आमचीं शेतां भाटां सुफोळ पिकाळ करता. आमकां गोंयकारांक घोडे जेवणा खाणांचो तितलो दुकोळ ना, कित्याक आमी शेतां भाटांतल्यान व दुसऱ्या आमच्या भाव भयणीच्या कोश्टी वावरांतल्यान जायतें उदार पसण घेता. देवाक ह्याची परब दिन वाचूंक आमकां पळयता. दुसरे सुवातेर ह्याची परब आमची जबाबदारी आमी ओळखून घेवंक आमकां उलो मारता. उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना देवान मनशाक रचलो ताका हे सगळे सृश्टीचेर अधिकार दिलो. इंग्लीश भाशेन म्हणलां गॉड गेव हिम डोमिनियन. अधिकार म्हळ्यार जबरदस्ती न्हय. आपणाक जाय ते भाशेन ही सृश्टी वापरूंक, तिचें निसणटावन तिचो भस्म करूंक न्हय. आमी इंग्लीश भाशेन एक सोबीत उतर वापरता, स्टीवर्ड. स्टीवर्ड म्हणटा पळय तो वस्तूंचो सांबाळ करता, तो वस्तूंची राखण करता पळय तो. देवान आमकां अधिकार दिला हे सृश्टीची राखणदारां जावंक. त्या सुपुल्ल्या भुरग्यान जायतो उसवाट दिलो. कितें चितारूं? फोणकुलां पडलेले रस्ते चितारूं, बोश्टायलोल्यो नदी चितारूं, कांतयलोले दोंगर चितारूं, ओ कचऱ्याची घाण चितारूं. भाव भयणीनो, हे आमचे पुरुश आमचे सरभोंवती दिसा दिसपटी आमी पळयता, आमी अणभवता. आनी आमी कोरी नागरिकां कशीं आमची जबाबदारी ह्या वायटाचेर आमी निशेध मारूंक, ह्या वायटाचो जाता ते भाशेन भस्म करूंक आनी देवान दिल्ले सृश्टीचें पवित्रपण सोबिताय राखूंक. तिसरे सुवातेर देवान आमकां ही सृश्टी दिल्या जाल्यार आमी तिचो बरो वापर करूंक. तेंच उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता. देवान मनशाक आज्ञा दिली जमनीचो वावर करूंक. आज घडये आमचीं पोरसां, आमचीं शेतां भाटां पाड आसात. आनी अशें आमी कोत्ता तेन्ना, असले परिस्थितींत आमी जियेता तेन्ना आमी ही जमीन दितल्या आमच्या देवाक अपमान करता. दुबावना जायतीं आमचे मदलीं हे जमनीचो बरो वापर करून आमच्या उदारपसणांक व दुसऱ्याच्या बरेपणांक पिकावळ उत्पन्न करता. ही बी आमची जबाबदारी. होय बी देवान आमकां दिल्लो एक नेम म्हूण ओळखून ह्या आमच्या शेतां भाटांचो परामूस करूंक, बरी उदरगत करूंक आनी भाशेन हें दान दितल्या देवाक आमी दिन वाचूंक गरज. आनी निमणे सुवातेर देव जें कितें आमकां दिता तें आमच्याच फायद्याक न्हय. आमी ह्या वर्साक अदीक लागशिल्ल्यान सादारण उत्सव 2025 हाका तयार जाता. ऑर्डिनरी जुबली 2025. आनी मार्साचे नोवेर आमच्या पाप साहेबान आमकां एक बरी चीट दिल्या आनी हे चिटीक असो माताळो टायटल दिला, होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बोरवासो आमकां फटयना. आनी तुवें पाप साहेब आमकां एक केरीत विनंती करता. तो म्हणटा देवान आमकां देणी दिल्यांत ती आमी दुसऱ्या सोबें उदारपणान वांटची. आमकां गूण दिल्यात. आमच्यान घडये कोणाक बरी बूद दिवं येता. आमच्यान घडये कोणाक आमचो सांगात दिवं येता. वा आमच्यान घडये कोणाक
वस्तूंचो दुडवांचो आदार दिवं येता आनी हें करून म्हणटा तो आमी दुसऱ्यांक बोरवाशाची खुणां दिवं येता. जांचे सोबीं बोरवांसो निवला तांचे भितर ही बोरवाशाची कीट पेटूं येता. आज आमी भाग्योन बार्तोलोमिवाक मान दिता. तोय बी जेजूचो शीस कसो जोडी मोडी भोंवलो, हे श्रिस्तीचेर तो चल्लो आनी सांगतात ते भाशेन आमच्या भारतांत पर्यंत पावलो आनी श्रिस्तींत रावन ही बरे खबरेची परगटणी तांणी केली. भयणीनो, आज ही कोणसांची परब आमी समरुमतना ह्याच भाग्यवंताची विनवणी आमकां मागुया आनी आमकां दिल्ली पिकावळी खातीर देवाक दिनवासूंक, श्रिस्तीचेर जें आक्रमण चलता ताचेर निशेध मारूंक, आमकां देवान जमीन शेतां भाटां दिल्यान जाल्यार तांचो बरो उपयोग करूंक आनी आमकां दिल्ल्या दाना वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावूंक ह्या मिसांत देवाचो आदार आनी कृपा आमकां कोतकोत्यान मागुया. उबी रावया आनी कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार भावार्थान बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी वचात, सुर्गीच्या सगळ्या संवसाराक शिव वर्तमान परगटात हो सोम्या जेजून दिल्लो आदेश आपल्या मनान काळजान घेवन आपल्या उतरां, कन्या आनी जिविता वरवीं समेस्त मनशांक आडकोली मोदें पोरयान शिव वर्तमान परगटूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या देशी आनी राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी आपलो स्वार्थ फाटी दवरूंक सृश्टी आनी पर्यावरणान राखून आपली पावलां उबारूंक आनी तेच बरोबर आमच्या देशाच्या आनी राष्ट्राचे उदरगतीच्या नांवान आमच्या शेता भाटाचो नाश करिना जावंक, पूण ती आमच्या फुडल्या पिळगेक सांबाळून दवरूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. देवान आमच्या मोगाळ बापान आमकां जायती देणी फावो केल्यात. एक देवाचे देणें ह्या वर्सा आमकां मेळ्ळा तें म्हणल्यार आमचो नवो आदारी गवळी बाप सिमांव प्युरिफिकेसांव फेर्नांडीस. ह्या देण्या पासत देवाक दिनवासून एक आदारी बीस कसो आमच्या दोन प्रांतांची जी जबाबदारी ताचेर आसा ती मेहनतीन ताणें फुडें व्हरूंक ताका कृपा, जाणवाय आनी बरी भलायकी दी म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज आमी व्हडी खुशालकायेन पयले पिकेची परब मनयता. ह्या संबंदीन आमकां आमच्या शेतकार भावा भयणीन वोट टोकोस घेवन आनी त्याग करून मोपलेल्या बियांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी गरज तितलोच पावस धाडूंक आमच्या शेतकार भाव भयणीच्या प्रयत्नांक फोल फावो करूंक देवा लागीं मागुया.
विस्वासान मागतां बापा आमकां दोरीन आयकून घे. अंदूच्या वर्सा आमकां मेळचें आसा तें पीक आमचे खाशेले दायज न्हय, पूण तातूंत आमचे बुकेन तोलमोटलेल्या आमच्या भाव भयणाचो वांटो आसा म्हूण आमी वळखून घेवंक आनी हे आमचे पिकीन आमचे गरीब दुर्बळ बुकेन तोलमोलेल्या भाव भयणां पासत आमी दान करूंक आनी हे वरवीं आमी शिव वर्तमानाची परगोटणारां जावंक देवा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बापा आमकां दोरीन आयकून घे. एक कोडी बरोगीच रावून आनी कसलीय गरज आमच्या काळजा मनांत आसा जाल्यार बापा आमकां दवरिया. भोव दयाळ बापा, व्हडल्यान उच्चारून आनी आमच्या काळजाच्या ओगेपणांतल्यान तुजे मुखार आमी दवरल्यान त्या मागण्यांक दोयेन कान दी. ह्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोरेवेलार गीत गावया. C13 पेज नंबर 33. C13 पेज नंबर 33. Shetani sogli korsani biya, zomnikli sogli kolani bita, mukurto bauraco, sotosto kosaco, guru metamcia joraco. Tori papa dana sobar, guru tu so ikut sanskar. Tace vorbiami eka sakyar, ektai sahudik dis tuce mukar. Tori papa dana sobar, guru tu so ikut sanskar. Tace vorbiami eka sakyar, ektai sahudik dis tuce mukar. भाव भयणीनो, हे मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत घालून आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्गीच्या बापा, जेसून कुर्सार सगळ्या मनशांची सोडवणी खातीर अगणीत मोगान केल्लें आपल्या जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुतां वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेळ्ळें. ह्या बलिदानाचो अर्थ खोलायेन ओळखून आमच्या ओ क्रिस्ती भाव भयणी पासत जेजू सांगता आमच्याय जिविताचें बलिदान करूंक भाग्योन बार्तोलोमेवाचे विनवणेन आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकोवण
सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरले. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraso, sorbes votum, povit, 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 dolbaraso, sorbes votum, sorgani sansar bolla, tuja voi pova. Sorgi, sorbes voraci, rabieta, ieta takasui. Sorgi, बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. ते स्परीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट पोरगोटुया तुझ्या कुसार आनी पुनोची वरपणा वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वोद्दारा आमची सर्वोर कर. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवास धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबू भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुसरीत मुखां मोडपणूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन दोन रुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. बाबळीनो आमचो पाप साहेब सृश्टी विशीं जागोवन आमकां अशें म्हणो क्रिएशन इज गॉड्स गिफ्ट. बी स्टीवर्ड्स ओवर इट and not pray over it. म्हणजे सृश्टी देवाचें देणें तिची राखण करात पूण तिचेर एके भाशेन जुलूमशाय चलोवं नाकात तिका गिरासूं नाकात. आमकां दिल्ले सृश्टी खातीर देवाक तीन वासून आमी सगलीं बरोबर जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे बापा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोशी येताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सृश्टींतल्यो कुणां वापरून देवाच्या राजाची पोरगोटणी केल्लो जेजू ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमऱ्या गीत गावया. D7 पेज नंबर 50. D7 पेज नंबर 50.
लिपलोलो त्या रूपान ताणे व्हडले भुकेल्या पियोंक दिले जालेल्या ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मोग विकमे नाशिल्लो ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मायमो विकमे नाशिल्लो ताचो मोग विकमे नाशिल्लो प्रार्थुया. देवा सर्व लोकांच्या बापा, सर्व लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोवण्यांक आनी आज्ञेक पाळो दिवन धर्मदूत देसान देसांनी गेले. आमच्याय काळांच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवां गांवांनी धाड आनी सासणाचें जिवीत दितल्या हे जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक तांकां बळ दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसया. मोगाळ भयणीनान बाबानो, ह्या वेळार हांव सयेक घेता आनी पयले वयले सुवातेर हांव दिन वाचतां आमच्या भोवमानेस्त सिमियांव प्युरिफिकासांव फेर्नांडीस ह्या आमच्या गोंय दमावच्या 2 प्रांताच्या आदारी बिस्पाक. खरें म्हळ्यार हांवें सेप्टेंबराच्या म्हयन्यान चिंतलेलें ताका हाडपाक, पूण ताचे कमिटमेंट ऑलरेडी ताणें घेतलेलें आसा आनी ताका लागून जालें ना. भोव करून आयताराचो ताका हाडूंक जालें ना, कित्याक ताचे आयतार चडशे बोल्लेले आसात. आनी ते पासत मागीर हांवें ही परब मनान धरून
चिंतलें ह्या दिसा काय पावत काय अशें म्हूण आनी हें आमंत्रण म्हज्या आयच्या दिसाचें पुर्बेचें कोणसांचें पुर्बेचें ताणें मानून घेतलें पूण एक कंडिशन घालून आपणाक 9:30 पासून बिशप हावजान पावूंक जाय कित्याक आपणाक फुडें मागीर आपणाचो कमिटमेंट आसा आनीक हांवें ओके म्हणलें ताका आनी त्याच खातीर हे भाशेन हो आमचो आदारी दीस आयज हांगासर पावला. हांव किरीतपणी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान ताचे आभार मानता. ताणें हे भाशेन आपल्या वेळाचो आमचे खातीर आयज त्याग केलो आनीक हांगासर तो आयलो. ही पवित्र मिसाची भेट भोव करून दोबाजीक पुर्बेची आमच्या कोणसांची पुर्बेची ताणें भेटयली. कोणसांचेरूय बी आशिर्वाद घातलो. ही भेट भेटयली. देवाच्या उतराची बरे भाशेन परगोटणी केली. त्या खातीर हांव ताका दिन वाचतां आनीक देव बरें करूं म्हणटा. हांव दिन वाचतां आमचे पॅरीश पास्टरल कावन्सिलाक कित्याक ही सगळी आयची कार्यावळ तांणी मांडून हाडल्या. बरे भाशेन सगळी कार्यावळ तांणी मांडून हाडलेल्या खातीर आनी त्याच बरोबर आयचे कार्यावळी बाबतींत फुडाकार घेतलेल्या पासत तांकां हांव काळजांतल्यान दिन वाचतां. देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या संस्थांक आमी आयज मिसळ केल्या ह्या कार्यक्रमांत आमच्या आनीक सगळ्या संस्थांनी जाता ते भाशेन आपणा लागीं घडटा ते भाशेन आदार करून आपलो वावर करून तांणी आयचो समारंभ आमचो बरे भाशेन जावंक पावयला. सगळ्या संस्थांक आनी ह्या संस्थांच्या फुडाऱ्यांक हांव काळजांतल्यान दिन वाचतां आनीक देव बरें करूं म्हणटा. हांव दिन वाचतां आमच्या ख्वायराक आनी तशेंच आमच्या साकिस्तांकूय बी हांव दिन वाचतां. जायत्यांनी ह्यो ते भाशेन आमकां आदार केला. आयचो हो समारंभ बरे भाशेन जावंक तांकां सगळ्यांक म्हजे काळजांतल्यान दिनवास. तुमकां हांव दिन वाचतां. आमी निमाण्या वेळार तुमकां आमंत्रण केलें येवंक आयच्या समारंभाक कित्याक सुमानाच्या दिसांनी पडटा म्हणटच कोण पावना. भोव करून भुरगीं आमची शाळेक वेता देखून आयज भुरगीं आमची दिसना हांगासर घोडये तुमकांय बी आवय बापायांक पावोवंक पडटा भुरग्यांक. तरी आसतना तुमी आमचो उलो मानून घेतलो आनीक आयज तुमी हांगासर आयलीं ह्या दोबाजीक समारंभाक. त्या खातीर हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार मानतां. तुमकां हांव काळजांतल्यान दिन वाचतां. देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी उबी रावया शेवटाच्या दोबाजीक आशिर्वादाक. शेवटाचो आशिर्वाद घेवचे आदीं पयले सुवातेर तुमकां किरीत भाशेन दिन वाचतां. तुमी दिल्ल्या उनोवणींत येवकारां पासत आनी तशेंच फाटले कितलेच म्हयने कितलींच सातोळीं म्हजे पासत जायते मागणे हे आमच्या धर्म प्रांतांत चलां. तेय खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. खास तरेन आयच्या दिसा ही सेवा धर्मांची मांडावळ तुमच्या पादविकारा डॉमिनिकाच्या फुडारीपणा खाल बेस बरे मांडावळीन सगळें बरे भाशेन मांडून हाडून बरे भाशेन उचारून देवाचें उतर परगटून गायनां भोक्तीपणी आनी मधुर ताळ्यांनी गावन आज हे संभ्रमणेक आमी केरीत दोबासो दिलो. पादविकाराक आनी तुमकां शाबासकी. हांव ताका सिमदारींतान वळखता. आमी फाटीं फुडें आसल्यो आनी ताचें सगळें करप वावर करप शिस्तीन मांदावळीन आनी सपूर्णायेन. ही इज अ डिसिप्लिन्ड मॅन and he wants things to be done in a systematic and a perfect manner. हें ताचें किरीत खाशेलपण आनी हें करतना गोवड्याचें काळीज जेजूचें काळीज आपणा भितर घेवन तो सगलो बरो वावर करता. किरीत तुस्त करपाची वस्त म्हणल्यार हांव हांगासर कांय म्हयने फाटीं गोवडीक फिरगोस सभेक हें आकारणीचें शिबीर दिवंक आयिल्लो. जायत्या फिरगोसांनी गेलो हांव पूण हांगासर सगळे वडिलांचे नेम कायदे पाळून दिल्ल्या मार्गदर्शना प्रमाणे हें शिबीर चल्लें.
सगळे प्रतिनिधी असले, दादले असले, बायलो असले, तरणाट्यां मदें चेडे चेडवां, देर वॉज इक्वल रेप्रेजेंटेशन. तेय पासत हांव ताका दिनवासतां आनी फिरगोशीन तुमच्या सांगाता ह्या फुडल्या वावरांत ताका सगळें बरें सावंड येता. आनी निमणे सुवातेर एक खास विनंती. गुड्यास आमी शेतां भाटांनी चड वावर करिना, पूण देवान गुडी आमकां ल्हानशें पोरसूं दिलां. वो जायतीं आमचीं भाव भयणां हो वावर करतात. ह्या पोरसांचो आमी बरो वापूड करूंक आनी शेतां भाटांनी वावर करतल्या आमच्या भाव भयणांक आमी अदीक नेट दिवंक पावल मारुया आनी हेंच करूंक देवाचो उपट आशिर्वाद आमकां मागुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आज भाग्योन बार्तोलोमेवाचे परवे सोमयार हो किरीत आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुया. सर्वेस्परान आपली पवित्र सभा धर्मदुतांचेर स्थापल्या. भाग्योन बार्तोलोमेवाचे विनवणेन तो तुमकां पवित्र सभेचे बळवून सांदे करूं. भाग्योन बार्तोलोमेवाची देख घेवन आनी देवाचे कृपेन सगळ्या मनशां मुखार तुमी जेजूक गोवाय दिवंक पावूं. धर्मदुतांचे शिकवणेन तुमचो भवार्थ तीर गोट जाला. तांच्या मागण्यांनी सासणांच्या सुखाक तुमी पावूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदांकाल आसूं. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आतां आमी आमचे मोदें पयले पावटी आयलोल्या आदारी बिस्माचो भोवमान कोत्तेल्या. तर हांव मागतां आमच्या पादविगारा लागीं ताणें आमच्या नव्या आदारी बिस्माक आल्तारा मुखार हाडूंक. बाबा आनी भयणीनो, हो वेल आमकां एक खेरीत वेल जावन आसा. आतां आमच्या सगळ्या फिरगोसकाराच्या नांवान आमच्या नव्या आदारी बिस्माचो भोवमान जातलो. पयलो आमचे फिरगोचेचो वडील पादविगार आमच्या नव्या आदारी बिस्माचेर शॉल घालतलो. त्या उपरांत आमचे नेमलोले प्रतिनिधी आमच्या सगळ्याच्या नांवान आमच्या नव्या आदारी बिस्माक आमच्या फिरगोजेच्या एक उगडासाचें दान मोमेंटो भेटयतली. आनी इतल्यान हो भोवमान आमच्या नव्या आदारी बिस्माचो सोंपतलो. तर आतां हांव मागतां आमच्या पादविगारा लागीं ताणें आमच्या नव्या आदारीक गौलीक बापाक मानेस्त सिम्यांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस हाका शॉल घालूंक. आतां हांव मागतां आमच्या संस्थाच्या नेमलोल्या प्रतिनिधी लागीं तांणी फुडें सरून आमच्या नव्या आदारी गौलीक बाव भोवमानीस सिम्यांव पुरिफिकासांव फेर्नांडीस हाका आमचो मोमेंटो भेटोवंक.
आमच्या नव्या आदारी बिस्मा खातीर आमी थारायलेलो भोवमान इतल्यान सोंपता. आतां आमी सगळीं शेवटाचें गायन करूंक उबी रावया. एक चोत्राय इगोर्जे भायर सोदतना आमच्या इगोर्जेच्या दारा लागीं आमच्या तरणाटीं आसतलीं स्नॅक्स बॉक्सां वांटूंक. तांचे लागचें एक स्नॅक्स बॉक्स तुमी दर एकल्यान घेवचें आनी घरा व्हरचें. शेवटाक गायन करुया. E12 तुजे उपकार दुनिया. E12 तुजे उपकार दुनिया. आमी दुसरो श्लोक गायतले. बरेपणा कशी यादल्या तुजो कोणी कसो उडयतल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुजे उपकार दुनिया कशे वाडयतल्या तुजो सगळो आमकां अजापाचो ल्हान मनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ताळो घेवंक वचो तूंच देवा आमच्या सदां कालुरतलो तुजी बरेपणा कशी नियाळटल्या तुजो कोणीक कसो म्हूण मेजतल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुजे उपकार दुनिया कशे वाडयतल्या